आमचे अपस्ट्रीम जे बंधारे आसात ते अजून सगळे बंधारे आमी ओपन करूना, त्यामुळे उदकाची कसलीच अडचण आसची रॉ वॉटर सप्लाय करपा संबंधी अडचण आसची ना. ओपाचे रगारा वयर जे अपस्ट्रीम जे आसा पळय ते उदक ते लागीं गांवांक लागता, पूण आमकां सकयल ओपा बॅरेज बी ज्या जागा आसा पंपींग आमचे सिस्टम जे आसा पळय त्या जाग्यार भरपूर उदक आसा आनी उलट थंय लेवल उदकाचे लेवल वाडिल्ले आसा. फाटल्या दिसांनी 5 केला लेवल वाडला तें एक कारण जालें. नॉर्मली गोंयचो नेचर कसो आसा, उदका संबंद नेचर कसो आसा की सादारणशे मदीं पावस पडलो इन द मंथ ऑफ एप्रील किंवा मे तर ताजो फायदो मेळटाच. पूण अदरवायज सुद्दां आमची डॅमाची आतां पर्यंत बांदावळ आमी केल्ली आसा त्या अनुसार जून म्हयन्या पर्यंत उदक पावपा सारकी तितली ताकद आसा, म्हणजे तितली स्टोरेज आसा. हय, जुनाच्या सादारणशे 15-20 तारखे पर्यंत उदक एक्सेप्ट पंचवाडी डॅम कळ्ळें ना. बाकी ठिकाणी ज्या पद्दतीन बंधारे बांदिल्ले आसात प्रत्येक न्हंयचेर त्या बंधाऱ्याच्या माध्यमांतल्यान किंवा इवन मायनिंग पिट्स आसात ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान उदक जे आसा पळय न्ही ते सादारणशे म्हणजे समजा की कडक हे आयलो उन्हाळो म्हणजे जुलय ऑगस्टा पर्यंत पावस तेन्ना प्रॉब्लेम जाता. अदरवायज जून 15 पर्यंत तरी उदकाची प्रॉब्लेम. पंचवाडी कितें जालां, इट इज नॉट अ पेरिनियल न्ही, त्यामुळे ताका उसो झोरो असो ना. उदकाचें जें पावसाचें उदक जें आसा तितलें आमी थंय स्टोर करून दवरता. ताका आतां करता न्ही, ताका आतां आमी जवळ जवळ आनी 30-40 ml सांग्या वयल्या उदक हाडटा. हय, खुबशा ठिकाणी काम चालू आसा. हय, 2025 म्हटल्यार हांव 100 एडिशनल बंधारे बांदपाक ऑल गोवा लेवलाचेर आनीक 100 बंधारे नवीन बंधारे पयलींचे आसा ते 374 आसात, तातूंत भितर आनीक 100 एड करपाक करता. बरेच बंधाऱ्याचें काम सद्याक चालू आसा. तो एकच ना, तो जावना अजून, ते सोडल्यान. कॅनल्स आनी बंधारे तुमच्या अंडर येता आनी आमी हालीं पयलीं कॅनल्स आनी बंधारे जे आसा तुमच्या डिपार्टमेंट अंडर आनी हालीं पयलीं खुबशे इन्सिडंट्स घडटाला. कशें आसता लोकां भितर आनी विशेश करून भुरग्यां भितर एक समंजसपण आसपाक जाय, जबाबदारी कर्तव्य लक्ष आसपाक जाय. तें म्हटल्यार कितें उदका कडेन वचप ना. आपूण जर पेंवपाक जर तरबेज ना जर जाय, स्विमींग करपाक जर तरबेज ना उदका कडेन वचूंक जायना. तर आमच्या भुरग्यांक ती मातशी जाणीव दवरपाक जाय. बरें जाता कितें कॅनलाचेर 30 किलोमिटर त्या हेवटेच्यान त्या आवडच्यान थंय 40 किलोमिटर प्रत्येक ठिकाणी पुलीस दवरो वगैरे वगैरे. तरी आसतना आमी आतां काही ठिकाणी फेन्सिंग केल्लें आसा. उदाहरणार्थ नॉर्थ सायडीन जवळ जवळ 5 ते 7 किलोमिटर दोन्ही कॅनलाच्या दोन्ही बाजूनी फेन्सिंग केल्लें आसा. मादेचे इन्स्पेक्शन करपाक तुमी प्रपोजल अजून आमी दिल्लें आसा, तांकां रिजेक्ट केलो अशें आयकपाक येता. अजून आमकां रिप्लाय कांय येवना. मुखाल्ले 2 दिसां पयलीं चवकशी करून कितें. सर, गेल्या वर्षी जे रेन हार्वेस्टिंग साठी जे तुम्ही प्लॅन केले रेन हार्वेस्टिंग साठी सगळ्यात जास्त आणि मोठ्या प्रमाणात म्हणजे बंधाराच म्हणजे स्वतःचे मत. त्याशिवाय मागीर पिट्स बांदपाचे डोंगर माथ्याचेर पालसणाचेर डोंगराच्या पालसणाचेर पिट्स मारप तातूंत उदक स्टोर. कितें जाता इतलो लिटल स्ट्रेनियस एक जालो पूण तातूंत कशें आसा एनजीओ लोकांनी काम करपाक जाय. शेतकाऱ्यांक तुमी सांगलें जर तुजे जमनी भितर हे मार पिट्स मार तो मारपाक तयार जायना. तरी आसतना आमी प्रयत्न करतात की अशा प्रकारचे डोंगराच्या पालसणाचे उदक स्टोर करचें आसा म्हणजे हार्वेस्टिंग करचें आसा. शिवाय शहरां भितरल्यान जे काही बिल्डींग नवीन बिल्डींग्स वगैरे येता पळय ताका टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट जे आसा तांणी कंपल्सरी केल्लें आसा की तुमी बोरवेल घेवन हार्वेस्टिंग करपाक जाय. आमी सांगिल्लें आसा आनी तारीख सुद्दां दिल्ली आसा. अमके अमके तारखेक आमी तयार आसा म्हणून आमकां अवेलेबिलिटी आसा आमची. आता दोन्ही बाकीच्या स्टेटीने हे करपाक जाय. आमी आजूच आयकलाच्या प्रमाणे कर्नाटकान म्हटलां की मॅटर इज सबज्युडिस इन द कोर्ट आनी कित्याक करपाक इन्स्पेक्शन करें ताजेर प्रवाह कमिटीन डिसिजन घेवपाक जाय. कितले पिट्स मारलेले आसात पळोवया. पिट्स सर आतापर्यंत पिट्स जे आसा पळय न्ही ताजो अमुकूच आंकडो हांव सांगूं शकना कारण पिट्सा पेक्षा हांवें जे चिंतलें पळय विचार केला एज अ रिसोर्स पर्सन फॉर वॉटर सप्लाय एक जालें. दुसरें म्हाका मुळात उदका संबंदी खूब आवड आसा. उदक स्टोर जावपाक जाय, उदकाची स्टोरेज वाडपाक जाय, तळी आसा ती सांबाळपाक जाय, झरे आसा ते सांबाळपाक जाय, बांयो आसा ते ओपन वेल्स आसा पळय ती सांबाळपाक जाय. आनी त्या अनुसार हांवें विचार करून डिसिजन घेतलें की आमी अजून गोंया भितर 100 बंधाऱ्यांची एडिशन करपाक जाय आनी ते 100 बंधारे 2025 डिसेंबर पर्यंत पूर्ण जातले. बरेच बंधाऱ्यांचें काम फाटल्या एप्रील आनी मे म्हयन्यात सुरू जाल्लें आसा. आनी 70 तुमी सरावंड डॅमाचे ते खंय पावले ते ताजी स्टडी सद्याक चलता. मेन म्हणजे कशें आसा तो फॉरेस्ट इनवॉल्व आसा, वायल्ड लायफ विशेश करून वायल्ड लायफ. हांव पळयता की ताजें आमकां परमिशन वगैरे मेळूंक शकता का.
डिपार्टमेंटान असो एक विचार केल्लो की जे कॉयरीज आसा अबांडेड कॉयर जे उदक भरतात ती खंय तरी यूज करपाक जेन्ना जेन्ना गरज पडटा नॉर्थाक आनी सावथाक दोनूय कडेन ते क्वेरीचें उदक काडटा मायनींग पिट्स म्हणटा ताजें उदक काडटा गरज पडटा बिल्डिंग जे